वास्को सडावयल्या कोयर डंपा प्रकल्पा मुखार आशिल्ले गटार फाटली कितलीशींच वर्सां जाली उक्ती आसा। अर्दवट स्थितीन बांदून दवरिल्ले हे गटार आतां प्लास्टिकान भरून व्हांवता। सरकारान कसल्या तरेची उदरगत केल्या असो प्रश्न समाज वावुरपी शंकर पोळजीन सरकाराक तिडक उक्तायल्या। पावसांत सगळे प्लास्टीक दर्यान वता तेन्ना पावसा पयलीं प्लास्टिकेन भरिल्लो गटार नितळ करचो अशी मागणी ताणें केल्या। गोंया खातीर सलाम रे, सॅल्यूट करता तुमच्या एका डेव्हलपमेंटाक। हे बुरशे डेव्हलपमेंट कितें रे, आमचे लोकांचे पैसे, तुमच्या बापायचे पैसे न्हू रे, तुमच्या बापायचे पैसे न्हू। अरे गेली 7-8 वर्सां जाली हो गटर बांदतात तुम्ही, हो अंडरग्राउंड केबलिंगाचो गटर, उदीक वचपाक गटर कितें रे। आणि हे आयज ह्या गटरान सगळी गार्बेज भरून दवरले। टोटल ना म्हटल्यार 1 किलोमीटर ह्या गटरान गार्बेज भरले। हाँ, नरभक्षण न्हू, ते पैसे आमचे घामा कश्टाचे पैसे रे, जे टॅक्साचे पैसे आमच्या डेव्हलपमेंटाक वयतात ते। आता ह्या GSIDचे काम हे GSIDCन अंडरग्राउंड केबलिंगाचे केबल जे ते बेश्टे गटरान घालून ओपन सांडल्यात। पयर आमी ते जेन्ना रिक्वेस्ट केले न्हू तेन्ना ते इनिशिएटीव घेवन ते गटराचे जे केबल आसलेले न्हू तेचेर माती घातली आनी कवर केला। आणि आयज हे गटर सगळे ओपन गटर जेतून सगळी प्लास्टीक भरले आणि प्लास्टीक पावसान व्हांवून दर्यान वयतली। तुमकां समजून सांगलेली भाशा कळना। आयज GSIDC येदे मोठे कॉर्पोरेशन जे आयज तुम्ही कामां अलॉट करतात न्हू, टेंडरिंग करतात न्हू, त्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या आणि चेक करा तेणी कसली कामां केल्या ती। हे पैसे खातात मरे तुम्ही। अरे डेव्हलपमेंट करूंक पावनाका, सत्ता भोगूंक पावनाका।